पाद पात्रिसियो फेर्नांदीस सान आमच्या बासिलिकेच्या रेतोरान आतां सुद घाल्लेली भावणां मोशी करून हांवूय सगल्यांक आर्गां आटयता. पूण खेरीत भाशेन ताका आमचे बासिलिचे बासिलिकेच्या रेतोराक हांव काळजांतान दिन वासूंक सोदतां. सगल्या ताच्या सोकऱ्यांचो आदार घेवन ही सगली नोवेनांची आनी पोरबेची मांदावळ ताणें थोंडायेन आनी इकमोतीन चलयली. देवान ताचेर सुबाम आशिर्वाद घालूं. कालच्या दिसा भरपूर पावस पडून हांगा मोठे आनी गंभीर प्रश्न उबे जाले. पूण पाद्रे तोरान आपल्या सोकऱ्यां आनी उर्बेवंत वॉलंटियरांक आपल्या सांगाता घेवन ही अवघट आनी आव्हानीक परिस्थितीक शांततायेन आनी थिरायेन फुडो केलो. त्या भायर साबार सरकारी खात्यांचो आनी अधिकाऱ्यांचोय बी तांकां आदार आनी सहकार मेळ्ळो. तांकां सगल्यांक आमचो काळजांतान दिनवास अर्पिता. म्हजी निमाणी दिनवासनी उचारच्या आदीं म्हज्या मनांतलीं दोन कल्पना मानून घेयात म्हूण तुमचे लागीं मागता. आमी बरे भाशेन जाणो की ही सुवात न्हय फकत एक पवित्र सुवात, पूण एक भोव इतिहासीक आनी विश्व दायजाची सुवात, वर्ल्ड हॅरिटेज. अशें आसता हे सुवातेक सगल्यांनी फावो तो मान दिवंक आमकां कायदो आनी जबाबदारी आसा. हे बाबतीन सगल्यांक खबर आसा, ह्या दिसांनी जायतीं आमचीं भाव भयणी वेगवेगळ्या धर्मांचीं भुरग्यान हे इतिहासीक सुवातेर जे गोंदळ जाल्यात ताचेर निशेध मारून आंदोलन करीत आयल्यांत. गोंयचे पवित्र सभेचे वतींत ह्या आमच्या भावांक आनी भयणींक आमचो आदार, आमचो उपकार आनी तेंको आसा म्हूण आमी तांकां आस्वासन दिता. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक हांव एक खेरीत उलो मारतां. हे पवित्र आनी इतिहासीक सुवातेचो म्हणगे आख्या ओल्ड गोवाचो तुमी मान राखचो आनी तिचो सांबाळ करचो. आनी हो मान उबयतात ओ हे सुवातेची जतनाय, ओ प्रिजर्वेशन पेरिगान घालतात तसले निर्णय आनी परवांगी वेव्हारान घालिनाकात म्हूण मना पासून तुमकां विनयता. शेवटाक सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक तशेंच लोक संपर्क साधना उद्देशी आमकां आयकतल्यांक आनी पळयतल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेली भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराची परब हांव आवंडेतां.